कोऑर्डिनेटर बाब सायनो सुवारीस तसोच आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्सचो सेक्रेटरी विरेश बोरकर। आयची प्रेस आपल्याला इतकेच लागून की विरेशाचो रोखडीच 21 जानेवारी आणि 4 फेब्रुवारीन एक यूके विजीट आसतली। खूप वर्सां जाली आमी यूके पण आयकता, खूप जाणां कडल्यान आमी आयकता यूके विदेशाक, आनी आमकां सगळ्यांक ते आपील आशिल्लें पण काही कारणां लागून वचपाक मेळनाशिल्लें। मेन कारण म्हणल्यार आमचे ज्यो केसी आसल्यो तेका लागून पासपोर्ट डिले जातालो आनी तेका लागून आमी खूब फावटी हो डिले जायत गेलो प्रोसेस, आनी आतां फायनली डेट फिक्स जाल्ली आसा। आनी जे लोकांनी आमकां लागून वावर केलो, जे लोकांनी आमकां लागून प्रेयर केली, जे लोक थंयच्यान लीव काडून हांगा येवन आमकां लागून कॅम्पेन केलें, तांकां थँक्यू म्हणपाचो टायम येयल्लो आसा। कित्याक खुबशे फावटी आमी पळयल्या की ते कशे तरेन हें करताले, केन्ना आमी हांगा बिजी उरताले बाकीच्या कारणान, तेन्ना ते आपूण खंयच्यान फोन मारून हांगा कॅम्पेन चालू आसताली, आनी ते इतके हे आशिल्ले की बाकीचे सगळे कडेन ते आमचे सोशल मिडिया म्हण जावं हेजे कडेन ते सगळे सांबाळून घेताले। आयज आरजीपीचे फक्त गोंयानूच न्हू, वर्ल्डान प्रत्येक कॉर्नरार आयज आरजीपीचे रेव्होल्युशनरी भरलेले आसा, आनी तेच रेव्होल्युशनरीक आमकां थँक्यू म्हणपाचो टायम येयल्लो आसा। आनी त्याच लागून ही विजीट आमकां लागून खूब इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक एकदां ते फक्त आमकां व्हिडिओ कॉलार जावं फेसबुकार मेळटा, पूण पर्सनली केन्नाच मेळपाक मेळना। आनी एक आमी ऑपॉर्च्युनिटी घेता, आनी विरेश रोखडोच तांकां विजीट करतलो, आनी हांव मागता विरेशा कडेन की तेणें फुडलें कशी तेजी विजीट आसतली, कशे तरेन तो मेळटलो, खंय खंय वयतलो हें तेणें मुद्दम तुमच्या मुखार हाडचें। सगळ्या प्रेस भावांक येवकार। आयज आमच्या वांगडा आमचो ओवरसीज कोऑर्डिनेटर सायनो सुवारीस, तसोच आमचो आरजीपीचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक उपस्थित आसा। आमी पळयता की गोंयभरांतले कितलेशे आमचे गोंयकार भायल्या देशांत गेल्ले आसा, जावं ते युरोपियन कंट्रीज, जावं ते आमचो अरेबिक कंट्रीज गल्फाक, जावं युएसाक। आनी जेन्ना आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म केली तेन्ना खुबसो सपोर्ट, खुबसो तेंको आनी खुबशे बेसांव जे आसा ते आमकां ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान मेळ्ळे। जे गोंयकार खरेंच काळजांतल्यान जे आमचे माय भुंयेक मोग करता, तांकां खरेंच एकदां दिसता की गोंय हें उरपाक जाय, गोंय फुडल्या पिळगेक राखून दवरपाक जाय। आनी जेन्ना जेन्ना ते आमचे कडेन उलयता तेन्ना तेन्ना तेंचो एकूच हें आसता की गोंय राखा, गोंय वाचोवया। आनी ही मॅसेज जी आसा ती आमी जेन्ना सुरवातीक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जावं सुरवातीक आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स एनजीओ सुरवात केल्ली तेन्ना सदांच आमकां खुबसो मोग आमच्या यूकेच्या लोकां कडल्यान मेळ्ळो। जे गोंयकार यूके गेले आपणाच्या पोटा खातीर, कितलेशे जाण आमकां फोन मारता, कितलेशे जाण आमकां सांगीत आसता की अशें जाला, तशें जाला, हें करपाक जाय, तें करपाक जाय। आपणाची आयडियाज आमकां दिता कशें करपाक जाता, कशें आमी फुडें फोकस करपाक शकता। हांगा जेन्ना येता तेन्ना आमकां मुद्दम मेळोवपाक येता, मुद्दम आमकां सांगता। कितलेशे जाण जेन्ना 2022 इलेक्शन जालें, आपूण जावन आपणाची तिकेट काडून ते गोंयांत येयले फक्त वोट मारपाक लागून। जे जे कोणाक वोटिंगाचो रायट आसा ते जाणांनी येवन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक तेंको दाखयलो। आमकां कितेंय करता जाल्यार उमेदीन सांगप की हें करता तें तुमी बरें करता म्हणून। सोशल मिडियाचेर तुमी पळयलां आसतलें कितलोसो सपोर्ट आमकां खूब फावटी जो यूकेचे भाव भयण आसा तेंच्यांनी आमकां दिलो। आनी जेन्ना 2022 इतलो आमकां बरो प्रतिसाद गोंयभरांत गावलो, सदांच आमकां यूकेचे जितले आमचे टीम आसा, जितले आमचे गोंयकार आसा, ते आमकां उलो मारताले की तुमी येवचे यूके, एक तुमचो कितें आसा तो मुद्दो मांडचो आनी हो मुद्दो आमी घेवन फुडें वचपाक जाय। आनी तसोच आमकां खूब फावटी फोन कॉल करप, व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग करून खूब फावटी अपील करप की तुमी या। आनी आमी तेन्ना तांकां सांगलेलें की आमी येतले, आमकां जाय की लोकांनी आमकां जो सपोर्ट केल्लो आसा, जावं तो फायनान्शियली आसूं, जावं तो आमकां सोशल मिडियाचेर आसूं, जावं कॉल करून आसूं, जावं मतां मारून हांगा आमकां कितलेशे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मतां मारून आमकां बरो रिस्पॉन्स दिवन, जावं कितलेशे जाण देंवोन
आमच्या प्रचारांत पासून भोवल्ले आसा. सो हे डेडिकेशन आनी हे जे मोग गोंयचो, ह्या मोगाक लागून आयज सगळे एकजूट जावन गोंयकार आयज ग्लोबली गोंयकार खूब कडेन पावल्ले आसा. फक्त आपणाक आयज हांगा कांयच सारकें ना म्हणून तांकां भायर वयचें पडटा. आनी ताकाच लागून जशें विश्वेशान तुमकां आतांच सांगलें, आमची जी प्लॅन ट्रीप आसा UK वचपाची ती 21 जानेवारी टू 4 फेब्रुवारी ही प्लॅन ट्रीप आमची जाल्ली आसा. ह्या ट्रिपीन आमी मुद्दम आमच्या UKच्या सगळ्या गोंयकारांक जे खुबसो मोग आमकां दिता तांकां देव बरें करूं म्हणपाक आमी वयतले, तेंची भेट घेतले, तेंचे कडेन कनेक्ट करतले. कित्याक खूब जाणांक आमी अजून मेळोंक ना. तेंचे कडेन कनेक्ट करतले, फोनाचेर उलयता, मेसेजीस करता, पण पर्सनली अजून पर्यंत मेळोंक ना. सो तेंचे कडेन कनेक्ट करून तांकां कशें दिसता, कितें आसा, कशें फुडें वचपाक जाय, जावं तेंचो विचारधारा कितें आसा ही जाणून घेवपाचो प्रयत्न आमी करतले. आनी ह्या तितून 3 प्रोग्राम्स ह्या UKच्या डिफरंट कमिटीजीन थंय दवरिल्ले आसा. एक जो आसा तो 25 तारखेक स्विंडन हांगा जातलो म्युझिकल शो. त्या शोवाक हांव चीफ गेस्ट म्हणून आसतलो. तशेंच दुसरो जो म्युझिकल शो आसा तो वेमली हांगा जातलो 31 तारखेक 31 जानेवारी. थंय म्हाका चीफ गेस्ट म्हणून आपयल्लो आसा. तसोच तिसरो जो शो जातलो तो हॉन्स्लो हांगा जातलो 1 फेब्रुवारी. सो अशे 3 म्युझिकल शोज ह्या डिफरंट लोकेशनाचेर जातले. सॉरी साऊथ हॉल तिसरो जातलो तो साऊथ हॉल जातलो. आमी पळयता की गोंयच्यान थंय वयतले आनी कितें करतले. आमची स्टडी टूरूय आसतलो. जे स्टडी टुरान जे नामणेचे इन्स्टिट्यूट थंय आसा ते इन्स्टिट्यूट कशें चलता, ते कशें मॅनेज करता, कशें एडमिनिस्ट्रेशन चलता हे आमी पळयतले. थंय इंडस्ट्रीज कश्यो चलता, इंडस्ट्रीचे इनपुट्स कितें आसा हे जाणून घेतले. थंय ट्रान्सपोर्टेशन सेक्टर कसो चलता, तेंचे सिस्टम कसो आसा, जावं तेंचो मॅनेजमेंट कशें आसा हेंवूय जाणून घेतले. आमी ट्रॅफिक रुल्स कशे ते मॅनेज करता आनी कशें इम्प्लिमेंटेशन करून लोकां फुडें हाडटा आनी कितले स्ट्रिक्टनेस आसा हेंवूय जाणून घेतले. आमी पळयतले की हेल्थ केअर सेक्टर जो तेंचो हेल्थ केअर सेक्टर आसा थंय वचून तेजी आमी देखणाय घेतले की कशी तेंचे हेल्थ केअर सेक्टर चलता. आनी बाकीचे म्हणल्यार जे वेल विशर्स जावं आनी कितें आमकां स्टडी करपा सारकें मेळटा त्या त्या लोकेशनार, जावं ऑटोमोबायल सेक्टर आसूं, जावं IT सेक्टर आसूं, जावं आनी खंयचोय सेक्टर आसूं, जावं वेस्ट मॅनेजमेंट सेक्टर आसूं, ह्या सेक्टरांनी वचून जे जे आमकां शिकपा सारकें मेळटलें तें शिकोवन गोंयांत कितें आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकता तें आमी हांगा हाडून इम्प्लिमेंट करपाक शकतले. सो हे सगळे विचारधारा घेवन आनी सगळ्यांचो इनपुट्स घेवन आमचे कडेन जाता त्या भशेन ह्या UK ट्रिपीक एक अंडरस्टँडींग बिटवीन जे UK गोंयकार गेल्ले आसा आनी आमचे भितर, कित्याक बींग अ लेजिस्लेटर तांकां कशें दिसता आनी कशें कितें चेंजीस जावपाक शकता हें जाणून घेवपाची ही म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आनी कितलेशे जाण आमचे अजून पर्यंत सांगता की आमी गोंयांत परत येवपाक सोदता, पूण गोंयांत आमकां तितली बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. कित्याक म्हाजे कडेन उलयता तेन्ना तेंचो एक खरेंच एक मुद्दो आसता, तो म्हणजे एम्प्लॉयमेंट कशें आमी जनरेट करतले, कशें आमकां एम्प्लॉयमेंट हाडपाक जाय. सो हें कशें करूंक शकता हेजे बाबतींत भासाभास फोरम मिटिंग्स म्हटल्यार बारीक बारीक आमच्यो फोरम मिटिंग्स आसतल्यो, तेंचे डिफरंट फोरम्स आसा, तेंचे कडेन आमची भासाभास जातली, तेंचे कडेन आमचें कॉर्डिनेशन जातलें. तेंचे प्रश्न जावं तेंचे कितें आसा सोल्युशन दिवपाचें सारकें आसा जाल्यार ते आमचे कडेन उलयतले. आनी अशी करून ही आमची UKची जी ट्रीप आसा आफ्टर असेंब्ली सेशन
ही आमी ट्रीप प्लॅन्ड आउट केल्ली आसा. जशें तुमकां आतां विश्वेशान सांगलें की खूब तेंप जालो आमकां वचपाक जाय आनी म्हाकाय खास करून म्हाका वचपाक जाल्लें की सानंद्री मतदारसंघान तरी खुबशे आमचे युके आसा. सो हांव पावूंक ना कित्याक लागून कित्याक खुबशे डिफरंट सर्कमस्टन्सीस जाले. मतदारसंघाची कामां जी आमी कंटिन्युअसली करपाक लागले आनी थंय आमी डिले करूंक शकनासले. आनी मेन म्हटल्यार आमचे केसीस ज्यो केसीस आमचे कंटिन्युअसली जे जे एज्युकेशनाक आमी गेले थंय ते आमचे केसीस घालताले आनी त्यो केसीस भायर मारून आमकां विजा पडलो आनी विजा पडोन आतां आमी हांव युके वयता. हांव गोंयकारां कडेन मागता की जे जे युके आसा तुमकां कॉन्टॅक्ट करपाक जाय नाल्यार आमचो सायनोबाब आसा थंय आमचे बाकीचे मेंबर्स आसा जे तुमकां कॉर्डिनेट करूं शकतले. जे प्रोग्राम्स आसतले थंय कॉर्डिनेट करूं शकतले आनी आमी आमच्या ऑफिशियल प्लॅटफॉर्माचेर रेव्होल्युशनरी गोन्स प्लॅटफॉर्माचेर जे जे प्रोग्राम्स जावं आनी कितें आसतले तेजी तुमकां अपडेट दितले. जे करून तुमी आमकां कॉर्डिनेट करपाक शकतले. कोण कॉर्डिनेटर आसतलो कोण तुमकां ज्या ज्या लोकेशनार कॉर्डिनेट करून मेळटले जावं तुमकां आमकां मेळपाक मेळटले तशे प्रोग्राम्स खंय खंय आसतले हे आमी आमच्या ऑफिशियल पेजीचेर आउट करतले. सो मागता सगळ्यां कडेन की बरे भशेन आमी हे कितें कॉर्डिनेशन करपाक जाय सुशेगाद करुया. एक बरो प्रोग्राम आनी गोंयची उर्बा वाडोवपा सारखे जे आमी काम करता ते काम फुडें व्हरोया. तुमचो आदार प्रत्येक गोंयकाराचो आदार आमकां लागतलो आनी तो आदार घेवन आमी फुडें या. थँक्यू. हांव एकटोच वयतलो आनी बाकीचे आमचे सायनो सुवार तो थंयच आसता पण तोय वांगडा येतलो आमच्या जेन्ना आसतलो तेन्ना. आनी बाकीचे डिफरंट आमचे मेंबर्स जावं टीम्स आसा ते आमकां कॉर्डिनेट करतले. खूब उमेदीन आसा. खूब जाण म्हाका फोन मारीत आसता. म्हाका तरी टायम मेळना पण खुबशे जाण बॅकग्रावंड काम करता की हांव येता थंय म्हणून आनी ते काम खूब इम्पॉर्टंट आसता कित्याक आमी पळयता की खुबशे आमकां फोन मारून मेसेजी काडून जावं व्हिडियोज काडून आमकां सदांच सपोर्ट करता आनी तो सपोर्ट दिता तेन्ना एक उर्बा म्हणल्यार काळजांतल्यान हे करता. तांकां हांगा खरें म्हणल्यार कांयच मेळना. तांकां लोन हे मेळना पण कितें आसा तांकां जो गोंयचो मोग आसा त्या मोगाक लागून ते सदांच आमकां सपोर्ट करता आनी तोच म्हाका दिसता सपोर्ट घेवन आमी फुडें वचपाक. पॉलिटिकली तुमचे पार्टीक कितें फायदो जातलो ह्या विजिटाचो? पळय कितें आसा आमी सदांच लोकांक कनेक्ट जावपाक बिलीव करता. आमी पळयलां आसतलें खंयचेय हें आसूं गोंयांत आसूं गोंयच्या भायर आसूं खंय आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमी लोकांक कनेक्ट जावप आनी हितून फायदो आनी फायदो ना हें आमी सांगपाक शकना कित्याक ते फायदो आनी फायदो ना तो इलेक्शना टायमार आसतलो. पण आमी जेन्ना पळयता की लोकांक कनेक्ट जावप जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आसा तांकां आमी थँक्यू म्हणप हें खूब गरजेचें आसा. आमी जेन्ना आमच्या एरियेन वचून आमी जेन्ना वयता लोकांक आमी परत परत मेळपाक कित्याक वयता की लोकांचो कॉन्फिडन्स बिल्ड जावप. लोकांक समज आमचेर कॉन्फिडन्स ना जाल्यार लोक आमकां सपोर्टूच करचे ना. सो तें खूब गरजेचें आसा आनी आमकां परत परत जो डिमांड येतालो की मी या मातशें उलोवया आमचे कितलेशे जाण सपोर्टर आसा ते मेळपाक सोदता. सो हे मेळपाचो हो मेन हेतू आसा. 5 दिसांचे असेंब्ली सेशन जालें. तुजो ह्या 5 दिसांक ह्या सेशनाक तूं कशें भशेन पळय 5 दिसांचें असेंब्ली सेशन जालें पण आमी पळयलां की गोंयांत कितलेशे प्रमाणात आयज करप्शन वाडलेलें आसा. आयज आमी पळयता की गोंयकार रस्त्यार देंवता गोंयकार प्रोटेस्ट करता. जे कितें चेंजीस गोंयांत घडटा लँड यूज चेंज आसूं जावं कोळशाचें पोल्युशन आसूं हें सगळे कडेन आमकां दिसून येता. आयज आमचे शेतकार आमचे नुस्तेकार जावं आनी बाकीचे सगळे कम्युनिटीज जे आसा ते खूब त्रासान आसा आनी हे आमी जाता तितल्या तरेन आमी विधानसभेन प्रयत्न केलो की इशय काडपाक. पण 5 दिसांनी हे सगळे विशय सुटावे जावपाक शकना. बट जितले आमचे कडेन जाता तितले आमी प्रमाणान एश्युरन्सीस ह्या सरकारा कडल्यान घेतलेली आसा. पण येणाऱ्या काळान आमी ह्या सरकाराक सारको जाग्यार बसोवपाक आनी सारको तेंचे देखणीक हे जो गोंयांत काबार करता आनी गोंयचे सर्वनाश करपाक उठलेले आसा हांकां सारको जाग्यार बसोवपाक लागून खुबशे बाकीचे इश्यूज घेवन आमी फुडें वयतले. ओके गिरीश बाबू आनी एक प्रश्न म्हणटा तुजो युके टूर करता सो तेंचे एज्युकेशन जाल्लें पळय ते तूं लीड करता. काल सगळें मिडिएशन तुवें केल्लें सीएमा कडेन उलोवन तेंकां सगळें सजेस्ट ते आतां फुडें कशें वता? पळय कशें आसा हांव त्या एज्युकेशन केन्नाच लीड करूंक ना. मिडिएशन ना हांव तुमकां कित्याक सांगता कित्याक हें जें एज्युकेशन आसा हें लोकांचें आसा. आतां प्रत्येक जे लोक जेन्ना आमकां उलो मारता आमी तेन्ना वचपाची आमची जबाबदारी आसता आनी लोकां वांगडा मेळोन
तेंचो इश्यू अंडरस्टँड जावप हें खूब गरजेचें. आनी आमी प्रत्येक वेळा म्हणल्यार जेन्ना विधानसभेन वचून पळयला आसता तुमी, आमी प्रत्येक टायम तांकां सांगता की तुमी लोकां कडेन कित्याक वचना, लोकांक अंडरस्टँड जाय, लोक कितें सांगता तें तरी आयकाय. तुमकां कोण ऑर्डर सोडटा, तुमकां वयरसून कोण कितें सांगता आनी तें तुमी हाडून लोकांचेर थोपता, हें जावपाक शकना. तुमचे आमदार आसूं, तुमचे सरपंच आसूं, तुमचे पंच आसूं, लोकां कडेन जेन्ना वयतले तेन्ना कळटलें. आमकांय जेन्ना वयता तेन्ना खूब जाण खूब कितें कितें सांगता, खूब पॉझिटिव्ह सांगता, थोडे जाण नेगेटिव्ह सांगता, पण आमकां तें आयकचें पडटा आनी तें आयकलें जाल्यारूच डेमोक्रेसी सारकी उरतली. आमी समज आयकना आनी आमकां जाय तशें करता जाल्यार डेमोक्रेसी उरपाची ना. सो तेका लागून म्हाका तरी दिसता की लोकांचो मुवमेंट आमी केन्ना लोकांक कितें जाय त्या भशेन करतले. आमचे बाकीचे कितलेशे जाण लिडर्स थंय आसा, जावं तो गोविंद बाब आसूं, जावं तो अजय बाब आसूं, ते थंय आयज थंय लीड करता. बाकीचे तेंचे गांवचे लोक जे आसा, रेगनाबाई आसा, ही सगळीं थंय लीड करता आनी तेंकां घेवन म्हणल्यार तेंकां कितें जाय त्या भशेन थंय जातलें. ऑलरेडी ते उपोशनाचो तेंचो हें आसा तो बंद करून तेंच्यांनी चालूच आसा हंगर स्ट्रायक. सो मंडे ट्युजडे वॉटेवर तेंकां कितें येता, समज सीएमनान सांगला त्या भशेन मंडे ना ट्युजडे तो आपयतलो तेंकां आनी तेजेर कितें आसा ते उलयतलो म्हणून. सो ते तेन्ना जातलें. तेन्ना समज म्हाका आपयलो, मंडे पासून आसा, म्हाका आपयलो जाल्यार हांव वचूं शकता. स्टार्टी टोलाचे न्हू उलयलो, स्टार्टी टोल करतलो म्हणून, तर तेंचे गव्हर्नन्स डिफरंट आहा, आमचे गव्हर्नन्स डिफरंट आहा, तो फरक कितें पडटलो? पळय कशें आसा, गव्हर्नन्स डिफरन्स आसले पासून जाल्यार कांय हरकत ना. कित्याक आमी कितें बरें इम्प्लिमेंट समज गोंयांत करपाक शकता. फॉर एक्झाम्पल आमी पळयता स्पीड गव्हर्नन्स. हांगा गोंयांत जे स्पीड गव्हर्नन्स आसा ते डिफरंट लेवलाचेर आसा. कित्याक म्हाका जेन्ना व्हिडिओ कॉलिंग करून म्हाका दाखयलें की स्पीड गव्हर्नन्स एवरेज कॅमेराज म्हणून तेंचे आसा, डिफरंट एरियाज आसा, तो सगळ्याकूच स्पीड मारपाक मेळना, एक लिमिटाचेर स्पीड मार्क मेळटा. सो तशें कितें आमी हाडपाक शकता. जावं बस सिस्टम, तेंचो एक आयडल बस सिस्टम आसा. आमचे कितलेशे जाण गोंयकारूय ते बसींचेर कामाक आसा, आमचे मतदारसंघाचेय ते बसींचेर कामाक आसा. सो तो कसो तेंचो बस बे आसा, बस पार्किंग आसा, बस स्पीड एरिया आसा. सो हे सगळे आमी अंडरस्टँड जावपाक जाय. हांवें प्रत्यक्षात थंय वचोन पळोवना, पण हे ते तेंच्यांनी सांगलां म्हाका. प्रेझेंटेशन पासून जे आमचे ड्रायव्हर आसा तेंच्यांनी प्रेझेंटेशन पासून दाखयल्लें आसा. सो हांवें पळयला तेंचे कसो सिस्टम आसा आनी तो कसो आमी हांगा इम्प्लिमेंट करूं शकतलो, जावं कशी आमचे विजन सांगपाक शकतले. सरकार आमचें काम आसा की विरोधी असले म्हणून आमकां सरकारा कडल्यान कितें करूं शकता हें करून घेवपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल आमी काल एक डिमांड घातलेलो, तो म्हणजे खाजन बोर्डाचो, जो सरकारान एक्सेप्ट केलो की खाजन बोर्ड जाय. हो आमी कंटिन्युअसली सांगताले की खाजन रिवायवल करता आनी तो बोर्ड ताची गरज आसा. सो सीएमान काल एश्युरन्स दिल्लें आसा की आमी तो खाजन बोर्ड हाडटा. सो अशें आमकां प्रयत्न करपाक जाय की जाता तितले पॉझिटिव्ह डायरेक्शनान घेवन ही कामां जी आसा ती करून घेवपाक. एकूच सध्या SIR जालो गोंयांत. सो SIR जावन खुबशे जाणांची नांवां डिसिशनान हेका येयल्या, खुबशे जाणांक नोटीसूय केल्या. सो तुमी सदांच अगेन्स्ट आशिल्ले ते मायग्रेटेड वोट, डबल वोटींग हें तें. सो तुमची आतां कितली ऑब्जेक्शनां सो तुमी घातले आनी कितले डिलीट करतले? पळय कशें आसा, आतां जसो म्हाका इनपुट्स मेवला तितून SIR जे जाला तितून चडशे जाण भायल्यांचेच नांवां कॅन्सील जाल्या. आतां थोडी कॅन्सील जाल्या, थोडी कॅन्सील जावना, हेंय आसा. कित्याक थोड्यांनी कितें जाता, काल जेन्ना एसेंब्लीन हें केलें तेन्ना हांवें दाखयलें की खुबशे ते हाडटा आनी तेंची लिव्हिंग सर्टिफिकेट दाखयता. ती कन्नडान आसता, ते हितून तमिलान आसता, मलयाळम आसता, अशें आसता आनी तशें करून ते एड करता. सो अशें जावपाक जायना. आयज SIR सिस्टम जो आसा तो सारको इम्प्लिमेंट केलो जाल्यार तो बरो आसा, पण तो सारको इम्प्लिमेंट करिना आनी थंय समज पॉलिटिक्स केले नाजाल्यार थंय कितें जाता, आपणाक जाय तसो वोट बँक रेडी करता, आपणाक जाय तसो वोट बँक बूस्ट करपाक सोदता. सो SIR आमी नाका म्हणिना, आमी म्हणटा SIR सिस्टमॅटिकली जावपाक जाय. तो सिस्टम जो आसा तो सिस्टम आतां ड्युअल वोटींग म्हणटा आमी, ती ड्युअल वोटींग करपाक सारको हें ट्रॅकिंग सिस्टम ना. म्हटल्यार आयज समज ड्युअल वोटींग गोंयांत आसा आनी कर्नाटकाक आसा, काल मुखेलमंत्र्यान सांगलें की ना म्हणून. तेणें म्हटलें गोंयांत आसल्यारूच आमकां हें जातलें. गोंयांत ड्युअल वोटींग आसता कोणाची आसल्यार गोंयकारांचीच आसतली. कोण गव्हर्मेंट सर्वंट हांगांतल्यान थंय शिफ्ट जालो तें तुका त्या हांगा उरला थंय उरलो तशाच करता. जावं समज फोंडेच्यान मडगांव गेलो ते आसतलो, ते गोंयकारांचे आसा. बट भायल्यांची जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ती गोंयच्यान भायर समज गेले, कर्नाटका आसा आनी गोंयांत आसा, जाल्यार ती ड्युअल वोटींग जाय न्हू, ती जावपाक जाय. सो तेका सिस्टम ना. तो आतां सिस्टम हाडटलो म्हणून सांगता. आतां तो केन्ना हाडटलो आमकां खबर ना, पूण काय तो मुद्दम हाडपाक सोदिना तेंय आमकां खबर ना. कित्याक तेंची वोट बँक जाल्ली आसा, ती वोट बँक ते सपोर्ट करपाक सोदता. बट SIR सिस्टमॅटिकली केलो आनी तो सारको टायमली इम्प्लिमेंटेशन सारको केलो नाजाल्यार म्हाका दिसता तो बेनिफिशियल आसा सगळ्यांक लागून. आनी समज सारको करिना तितून मिस हें आसा की बाबा ते आपणाक जाय तशें एडूय करूंक शकता, ते सर्टिफिकेट दाखयता, थोड्यांची बर्थ नांवां जी आसा ती चेंजीस करूनय करपाक शकता. सो खुबशे
हें आसा हांवें पयर एसआयआरचो जो हें आसलो पॉलिंग एटेन्शन आसलो तितून हांवें सगळे हे पॉयंट्स जे आसा ते ग्रावंड पॉयंट्स आसा ग्रासरूट पॉयंट्स आसा ते काडले. तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इम्पॅक्ट जाला? पळय कशें आसा इफेक्ट म्हटल्यार कशें आसा थोडे जाण भायल्या देशांत आसा म्हटल्यार थोडे जाण UK आसतले ते तांकां वोटींग रायट आसा अशें न्हू पोर्चुगीज पासपोर्ट न्हू ते ओवरसीज सिटीजन म्हणून आसा डिपेंडंट म्हणून गेल्ले आसा तांकां वोटींग रायट आसा. सो ते तांकां टायम मेळना हांगा येवपाक. थोडे जाण त्या टायमार पावना थोडे जाण येयले ऑलरेडी येवन तेंच्यांनी आपणाची फॉर्मां बी कितें आसा ती फील केल्ली आसा. थोडे जाण दुबय आसतले अरेबीक कंट्रीज जे आसा जावं आमचे गल्फ कंट्रीज थंय आसा तांकां थोड्यांक येवंक मेळटा ते एक वर्सान 2-2 वर्सांनी येतात. थोडे जाण तारबोटी आसा बोटीर आसा तांकांय येवंक मेळना. सो हांगा कशें आसा फाल्यां तांकां येवंक ना तेंची कॅन्सलेशन जालें जाल्यार मागीर तांकां परत ऑब्जेक्शन एंड सजेशन्स आसता तांकां परत अपिलाक वयचें पडटलें फर्स्ट अपिलाक वयचें पडटलें. मागीर थंय तें जायना जाल्यार मागीर परत सेकंड अपिलाक वयचें पडटलें. सो हे प्रोसिजर लेंथी जातलो. सो हितून कशें जाल्लें आमी तेन्ना सांगता आसतना जे गोंयकार आसा तांकां व्हेरिफिकेशन केलें त्यांच्या फॅमिली मेंबरा कडेन व्हेरिफिकेशन केलें जाल्यार हांगांतल्यान फॅमिली मेंबराच्या थ्रू करून दिवचें हे ऑलरेडी आमी इनपुट्स दिल्ले आसा. सो हे इनपुट समज सारके जाले जाल्यार तांकांय चान्स पडटलो. पण थोडे जाण कितें करता थोडे BLO जावं थोडे जाण अशें करून दाखयता की आमी आयकोपाक रेडी ना आपूण डायरेक्ट कॅन्सील करता. हांगा असो इश्यू जाल्लो आसा की बॅप्टिझम सर्टिफिकेट पासून थोडे जाण प्रोड्यूस केले ना ते व्हॅलीड डॉक्युमेंट म्हणना. हांगा कितें गोंयांत तुमकां खबर आसा बॅप्टिझम सर्टिफिकेट आसा ती व्हॅलीड आसा. चडशे व्हॅलिडिटी डॉक्युमेंट्स चडशे आमी म्हणटा बॅप्टिझम सर्टिफिकेट. पण थोडे हांवें आयकलां त्या भशेन थोडे ERO जे आसा EROचो डिसिजन ERO कडेन आसता की तेंच्यांनी समज तांकां ती सर्टिफिकेट येयली ना तेंच्यांनी व्हेरीफाय करून सांगपाक शकता की बाबा पर्सनल हेजेर हें करपाक शकता पास करपाक शकता. पण थोडे जाण कितें करता ना म्हणटा आमकां ते डॉक्युमेंट ना आमकां ते 13 डॉक्युमेंट दिल्ले आसा ते एज पर दॅट 13 डॉक्युमेंट्स आमी कितें आसा ते डिसिजन घेतले म्हणटा. सो तितून चान्सीस आसा की कॅन्सील जावपाचे. सो हेय जो डिसएडवांटेज आसा हे आमी एसेंब्लीन मांडलेले आसा आनी हेजे पॉयंट्स घेवन म्हाका दिसता सरकारान हे पॉयंट्स फुडें धाडपाक जाय इलेक्शन कमिशनाक. एक सेपरेट क्वेश्चन. सायनस सुरत इज युअर पार्टी मेंबर? नो आमचो कसो आसा तो कॉर्डिनेटर आसा थंय आमी कितें आसता कॉर्डिनेट करता. आनी कितें आसा रेव्होल्युशनरी गोवा जेन्ना स्टार्ट जाली जेन्ना NGO वचून जाल्ली तेन्नाच्यान आमच्या वांगडा कॉर्डिनेट करपाक तो कंटिन्युअसली आसलो. आमी कितें म्हणटा की जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा ते गोंयभरान आसा देशभरान आसा आनी जगभरान आसा. आतां जगभरान म्हटल्यार US आसतलो UK आसतलो जो गल्फ कंट्रीज आसा तारबोटी आसा सगळे कडेन आसा. सो अशें न्हू की बाबा कोण गोंयकार जे आसा ते आमच्या मोगान येता फाल्यां ते गोंयच्या गोंयान आसूं गोंयच्या भायर आसूं खंय जगान खंयूय आसूं गोंयकार तो गोंयकार तेंचो मोग जेन्ना आसता तो मोगाक आमी गोंयकार म्हणटा. आनी जेन्ना आमी कोंकणी उलयता तितून तुमकां कळटा आसतलें आयज भायल्यांची कोंकणी तुमी पळयात कशें उलयता ते. आयज गोंयकार कशी कोंकणी उलयता ती प्युअर कोंकणी आसता. So he is not part of your party. He is not a part of. No, तो पळय कशें आसा ऑफिशियली ही कांट बी अ पार्ट ऑफ द पार्टी ही कांट बी अ मेंबर ऑफ द पार्टी. बट बाकीचे आमचो कॉर्डिनेट करपाक जो बाकीचे कितें आसा जाल्यार तो आमकां कॉर्डिनेट करता. आनी अशे कितलेशे जाण गोंयकार आसा ते आमच्या वांगडा कॉर्डिनेट करता. ओके थँक्यू.